Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. Scrap यार्डा संबंदात पंचायत कायद्यान बसता ती कारवाय आमी केल्या. आतां फुडली कारवाय डेप्युटी कलेक्टराचेर येवन उरल्या अशें सरपंच मनुजा नायक आनी उपसरपंच सुशांत कपलेश्वरकर सांगता. हे जे स्क्रॅप यार्ड आसा, तेजेर आमी under section 133 CRP nuisance ही केस डेप्टी कलेक्टराक घातिल्ली फ्रॉम 2023. आमकां आतां डेप्टी कलेक्टरान पयर पंचायतीक ऑर्डर काडल्या की सगळें इन्स्पेक्शन केल्लें आसा आनी as per provision of section 133 तुमीच एक्शन घेया म्हणून. पूण आमकां 133 CRP तेजे प्रमाणे आमकां एक्शन घेवपाक पावरूच ना. पंचायतीन तांकां कांयच परमिशन दिवंक ना कोणाकूच. कितें तरी पावर दिवपा जाय गव्हर्मेंटान की बाबा पंचायतीन खरेंच जिनियन अश्यो केसी आसा, तांकां डायरेक्टली बाबा डेमोलिशींग करपाचें किंवा सीज करून काय फायदो ना. Transport हे? ट्रान्सपोर्ट 25-30 ट्रान्सपोर्ट आसा म्हणजे अप टू एरिया? एरिया ह्या बायपासान आनी त्या बायपासान, धवळी, फर्मागुडी. आमी जेन्ना कवळ्या पंचायतीन येयले तेन्ना आयज सरपंच मनुजा नायक, त्याच प्रमाणे डेप्युटी सरपंच सुशांत कपलेश्वरकर हाजीर आशिल्ले. तेणी आमकां सांगलेलें आसा की जितले स्क्रॅप यार्ड आसा पंचायत एरियेन ते सगळे इल्लिगल आसा आनी ऑलरेडी तेंचे इन्स्पेक्शन जावन, सायट इन्स्पेक्शन, त्याच प्रमाणे जॉयंट इन्स्पेक्शन, हेल्थ, पोल्युशन हे करून सगळे जे रिपोर्ट आहा ते सगळे डेप्युटी कलेक्टराक सबमीट केल्ले आसा. ते म्हणटा की हे स्क्रॅप यार्ड आसा, हेंकां मोडपाक खंयच तांकां अधिकार ना, पंचायतीक पावर ना. तेन्ना ह्या सगळ्या स्क्रॅप यार्डाचेर जो आसा पावर जो डेप्युटी कलेक्टरा कडेन आसा आनी तांणी ती एक्शन घेवपाक जाय अशें आमकां तेंच्यांनी सांगलें. त्याच प्रमाणे जितले हांगासर ट्रान्सपोर्ट ऑफिसां आहा ह्या बायपास रोडार, त्या सगळ्या ट्रान्सपोर्ट ऑफिसांक तेंच्यांनी नोटीस इश्यू केल्ली आसा की तुमी हे ट्रान्सपोर्ट ऑफीस बंद करचें, जेणे करून हेंच्यो ज्यो गाडयो आसा, व्हडल्यो व्हडल्यो ट्रान्सपोर्ट व्हेकल, ह्यो सायडीक रस्त्याच्या पार्क करून दवरता आनी ताका लागून जायते लोकांक त्रास जाल्ले आसा, एक्सिडेंट जाल्ले आसा. हितूर ट्राफीक पुलिसाकूय तेंच्यांनी लेटर केला, पण आजुनूय अजून कोणेच एक्शन घेतली ना. कवळेच्यान प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.